भाग्यवंती कुर्साचे कुर्वे निवारण कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. नावे आमेन. सौम्याच्या भडव्यान मरी एक बरी खबर हडली आणि पवित्र आत्म्यावरती घर बेसारले. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुमयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची बाये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आबळे सोम्याचे साखर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे ते जाऊ. नमान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुमयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची बाये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मुनी सलो आणि आमच्या मध्ये नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमयासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही फौजांच्या खातीर माग्या येसुम्या भडव्यान बरी खबर दिले बरवी कष्ट आणि कुर्सावे जीवनपणाच्या कृपा आमच्या अंतःकरणाने होत आम्ही मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सुम्यामरी फात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या तसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. देवा गेल्या भडव्या मुझे राग संभाळ आणि आमेन. श्रेष्ठ भडव्या आमच्या जुजान आमका खोटेपणाचे आडियो आमका आधार दी तका फरमावून तू ये सर्गीच्या फौजीच्या कुवारा बाडू संसारा विसरला सैताना अंताच्या हरा कोट्यात देवाच्या पदवीने उमकाडा लुटलुडे आमेन. शासना विषय उदितांका निरंतर प्रकाश संचेर समाधाने ते विषय आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमका येव तुझी खुशी जशी सरगार जाता तशी या संसारात जाव. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां आणि आम्ही आमचेर सुटलेल्या बक्षितांव जे आमची पदकां बोगोस आणि आमकां ताळणे पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सुमे तुझे सुमयासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वदा आमेन. सगळे आम्ही दिंबीत पडून जेसूक उंड्या रूपात आमच्या मध्ये स्वागत करूया. आमची तकली आम्ही बघूया. जेजूक आम्ही नमस्कार करूया. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine.
हालेलुया, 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 Hallelujah, हालेलुया, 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 hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, hallelujah, हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, ria, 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 ria. Thank you, हर God Jesu, हर Jesu, महिमा Jesu, स्तुति Jesu, पद Jesu, आराधन तुका सुमिया Jesu, वंदन तुका सुमिया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. गट्ट तला स्तुती करूया. हम समय कन्व्हर्ट कर गट्ट तला स्तुती करूया त्या समयाची. आज आमचे भोवतणी किती असं पडूनचे नका. आमच्या मुखार जेजू असा, जेजू असा उड्या रूपार. ताका आम्ही पळया, ताका आम्ही पळया. त्या जेजूचेर आमची नजर घालया, जेजूचेर आमची नजर घालया आणि गट्ट तळा स्तुती करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Stuti, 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 stuti. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. हर गान जिसो हगलात जिसो महिमा जिसो स्तुति जिसो पद जिसो आराधन तुका सुमिया. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Stuti, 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 stuti. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. उंड्या रूपार असलेल्या जेजूचेर आमची दिस्ट आज आम्ही कणसोवया. उंड्या रूपारल्या जेजूक आम्ही पळवया. या उड्या रूपार असो जेजू तो जिवंत असा, जिवंत असा. तो आमकां पळोवंक शकता, आमकां आयकोंक शकता. आमी सांगोवन येतले, आमी काळजांत लिपोवन दवरले, तेय ताच्या कानान उडल्यान पडटा. त्या जेजू मुखार आमी आसा. त्या जेजूच्या हातांत
आमचे जीवित समर्पण दिया. देवाचे उत्तर म्हणता जॉन 4:24 देव अथो देखून ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आणि सतान आराधन करूंक जाय. आज या शुक्रारच्या दिसा त्या सोम्याचे आम्ही आराधन करूया. आराधन करूया. आज देवाचे उत्तर म्हणता जॉन चॅप्टर 6:35 जेजून तांकां सांगले हांवूच तो जिविताचो उंडो. मुजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना. म्हाका सत मानता तो केदींच ताणेवचो ना. म्हाका सत मानता मुजे सरशी येता म्हाका सत मानता तो केदींच भुकेवचो ना, केदींच ताणेवचो ना. जॉन चॅप्टर 6:48 जेजू परतून म्हणटा हांव जिविताचो उंडो. हांव जिविताचो उंडो. जिवीत दिल्ले ह्या जेजू. जेरेमाया 1:5 जेरेमाया 1:5 देवाचे उत्तर म्हणता आवयच्या कुसव्यान तुका रसचे आदी तुझी म्हाका वळख असली. तू जल्मोचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. साम 139 13 14 15 16 देवाचे उत्तर म्हणटा मुझे अंतरंग तुवें घडलाय. मुझे आवयचे उदरी तुवें म्हाका मेंढलाय. तुवें म्हाका अद्भुत आणि विचित्र रितीन रचलोय. देखून हांव तुका अर्का दिता. विस्मीत तुझी कृत्या हे हांव खरेंच जाणा. गुप्ती मुजी आकारणी जाली तेदना पृथ्वेचे गुडायेंत मुजे विणप जालें तेदना मुजी घडावळ तुका कळीत तुका गुपीत नातली. आकारावीण आसल्या म्हाका तुझ्या दोळ्यांनी देखलो. आकारावीण आसल्या म्हाका तुझ्या दोळ्यांनी देखलो. वय आजच्या दोळ्यांनी सगळे पळयला. आवयच्या गर्भांत असताना म्हाका आणि तुका पळयलो तो सोमी म्हणता जॉन 6:51 हांवूच तो सर्गीतावन देवोन आयिल्लो जीव उंडो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. हो उंडो खाता तो सासनाक जियेतलो. उंड्यार परसल्या जेजू थंय आमची दिश्ट खंचयतना आमचो उजवो हात ताचे मुखार उसवून दवरया आनी सांगया जेजू तूं जीव उंडो तुजेर हांव पात येता. जेजू तूं जीव उंडो तुजेर हांव पात येता. तूं जीव उंडो जेजू तुजेर हांव पात येता. तुजेर हांव पात येता. या जिव्या उंड्याचेर आमी पात येया. या जिव्या उंड्याचेर आमी पात येया. आज त्या सोम्याच्या हातांत विशेष तरान आमच्या भुरग्यांक समर्पण दिवया. आज विशेष तरान
खालच्या दिसा अनाउन्स केल्या भुरग्यांक खातीर आमी विशेष मागया म्हणून आसा. सुमार जुलय 7 तारीखेर एका भयणीन म्हज्या व्हॉट्सअपार मेसेज धाडली, ब्रदर, दुबय एक भुरगो तकलेक ताप चडला, सिरियस आसा, आयसीयून दवरला, डॉक्टरान होप सोडला. आणि आमी या मागण्यांत ताचे पासून मागूंक सुरू केले. आज त्या भयणीचे मेसेज आयला, ब्रदर, देवाक अर्गा, ज्या डॉक्टरांनी सांगिल्ले कांयच होप ना म्हणून आज तो भुरगो आयसीयूंतान वार्डाक शिफ्ट जाला. देवाचे उतर म्हणटा, हो, सर्गीतावन देवुल्लो उंडो, जेजू जावन आसा, सर्गीतावन देवुल्लो उंडो. त्या भुरग्या पासून तशेंच विशेषरान कितली भुरगीं आज आस्पत्रेंत एडमीट आसात, विंगड पिड्यांत वळवळते आसात. एक 32 वर्साचो भुरगो गेल्या 12 वर्सांतावन डायलिसिसार आसा. 12 वर्सांतावन डायलिसिस आसा. सोम्याच्या हातांत तसल्या एकल्या समर्पण दिवया. म्हाका उडस आसा, 3-4 वर्सां आदी ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्यांत एक टेस्टमनी आयिल्ले. एकलो भाव ताका एका कानाचे ते इयर ड्रम्स कंप्लीटली डॅमेज जाल्ले, कांयच आयकनातले. 18 वर्सां, 18 इयर्स. म्हाका लागता तो जॉर्डन काम करतलो, आणि जॉर्डन खंयचेंय काम करतना खंयच्याय त्या आवाजाक ताचे कानाचे एका कानाचे इयर ड्रम्स कंप्लीट डॅमेज जावन गेले. आणि डॉक्टरान सांगलें की कांय करूंक जायना, दिस इज इरिपेरेबल, कांयच करूंक जायना म्हणून. आणि त्या दिसा ब्रदर प्रकाशन त्या सकाळींच्या मागण्या वेळार 18 वर्सांतावन बागोवन गेल्ल्या स्त्रियेची वापारी, त्या स्त्रियेच्या त्या तिका जाल्ल्या बरेपणा विशयान ब्रदर प्रकाशान विवरसितना ह्या भावान इतलेच मागले, जेजू, ती भयण 18 वर्सांतावन बागोवन आसली, जेजू, तुका कळ्ळें न्ही, तुवें तिका सांगलें आनी तुवें बागोवचें नाका, नीट चल म्हणून. जेजू, ती नीट चल्ली. जेजू, तिका ती 18 वर्सां वळवळटली. जेजू, हांव आज 18 वर्सां वळवळते सा, म्हजें कान तूं आपड जेजू म्हणून. मोगाचें न्हू, अजा त्या भावान दिल्ली टेस्टमनी, ताचे कानाचे हियरिंग रिस्टोर जालें म्हणून ताणें साक्ष दिल्या. देवाक आमी अर्घा दिवया. आमचे कितली भुरगीं आज पिड्यांत आसात, डॉक्टरान जायनाच म्हळ्यार जावंक पुरो, आमचो देव व्हरतो. बारूक 4:21 देवाचें उतर म्हणटा, म्हज्या भुरग्यांनो धैर्य घेया, देवाक उलो मारा आनी तो तुमकां जबरदस्तींतल्या दुश्मनाच्या हातांतलो सोडयतलो. तो तुमकां जबरदस्तींतल्या दुश्मनाच्या हातांतलो सोडयतलो. आज तो जेजू आमच्या भुरग्यांच्या पाठीक लागल्या जबरदस्तींतल्या पिड्यांतलो कंप्लीटली सुटका लाभयतलो. जर तुमची भुरगीं पिड्यास्त आसात, घरा आसात, जावं तांकां अलर्जी आसा, आज सोम्याक उलो मारा, आज जेजूक उलो मारा. बारूक 4:21 तुमचो बायबल उक्ते करा. बारूक 4:21 तुमचो बायबल उक्ते करा. बारूक 4:21 आणि सांगात म्हणून ये उतर
5 पटी म्हणया, 5 पटी. बारूक 4:21 5 पटी. रिपीट करया, घट्ट तळ्यान रिपीट करया. विशेषरान हॉस्पिटलान कितली भुरगीं ऍडमिट आसात, ल्हानशी भुरगीं. त्या भुरग्यांच्या आंगार काही ट्यूब घाल्यात. सोम्याच्या हातान समर्प दिवया त्या भुरग्यांक, आनी त्या भुरग्यां पासून मागया. ऑटिझम आणि विंगड पिड्यांत आसात, मेंटल डिसऑर्डर. सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया. दोन्ही हात वयर उबारन बारूक 4:21 घट्ट तळ्यान 5 पटी आमी रिपीट कर त्या भुरग्यां पासून मागया. बारूक 4:21 म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घ्या, देवाक कुलो मारा आणि तो तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. बारूक 4:21 म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घ्या, देवाक कुलो मारा, तो तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. बारूक 4:21 म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घ्या, देवाक कुलो मारा, तो तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. बारूक 4:21 म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घ्या, देवाक कुलो मारा, तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. बारूक 4:21 म्हज्या भुरग्यानो धैर्य घ्या, देवाक कुलो मारा, आणि तो तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो. मान मरिये कृपेन बदले समुद्र सुव्यांसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजो. देवाच्या मायान पप्या परत माग्या. पुढच्या दिसा एका बहीण इंडिया सुमार 9:30 वरां जाल्यांत, रातची 9:30-10 वरां जाल्यांत, 10 जाल्यार जावंक पुरो. तितल्या वेळाक एक आवय म्हाका कॉल करून म्हणटा आसा, ब्रदर म्हजो पूत घर सोडून गेला. ब्रदर तो खंय आसा कळना, घरा येना म्हणटा. तुम्ही कोणाक कंप्लेन करूंक आसा, कितें ल्हानशें मिसअंडरस्टँडिंग, घरा येना म्हणटा आसा. ब्रदर मागा, ब्रदर मुझे सिच्युएशन कोणाकी समजना. ब्रदर मागा ब्रदर. हांवें इतलेंच म्हणे. ती म्हणाली थंय नेटवर्क सोमाना म्हणटा, नेटवर्क लागना, सायलंट जाग्यार वचून रावला, खंय आसा कळीत ना, सगळ्यांक फोन केले, खंय ना ब्रदर. इतलेंच म्हणे. बाय, जेजूक तुजो पूत खंय आसा म्हूण कळीत आसा. जेजूक तुज्या नेटवर्काची गरज ना. जेजू ताका खंय आसल्यार पळोवंक शकता. जेजू ताका खंय आसल्यार आपोवन हाडूंक शकता. दोगांयनी मेळून आमी मागले, थोडो वेळ मागले. सुमार 2.5 घंट्यांनी त्या आवयची मेसेज आयली, ब्रदर मागल्याक देव बरें करूं, म्हजो भुरगो फाटीं आयलो. येनाच म्हूण सांगून आसलो. घरा कोणी न्हिदवनान, जागे रावन आसली आनी मागून आसली. त्या देवान त्या भुरग्याक फाटीं आपोवन हाडले. आज विशेषरान मागया. आज कितली भुरगीं आमची हट्ट करतात, सांगले आयकनात, विंगड वायट सांगातपणान संपडल्यात, वायट फ्रेंडशिपार आसात, वायट एडिक्शनान संपडल्यात. आज असल्या एडिक्शनान आज भुरगीं मिसाक वचूंक आयकनात, मगनांक वचूंक आयकनात. आज कोणाय मुखार तकली उखलूंक जायनातले सिच्युएशन कितले आवोवपाचे. दीस आनी रात म्हणल्या परी आवोवपी रडोन आसात. आज विशेषरान तांकां सोम्याच्या हातान समर्पण दिया. दोनी हात वयर उबरया. परत बारूक 4:21 सांगाता म्हणून मागया. बारूक 4:21 आमच्या भुरग्यांक एका वायटांतावन, वायटाच्या एडिक्शनांतावन भायर काड देवा म्हणून मागून परत बारूक 4:21 सांगाता म्हणून आमी घट्ट तरान 5 पटी क्लेम करया. बायबल उक्ते करया. बारूक 4:21 सांगाता म्हणून क्लेम करया.
बारूक 4:21 मुझ्या भुरग्यानो धैर्य माझ्या घ्या भुरग्यानं धैर्य घ्या कुलो मरा देवा तो कुलो तुमका मरा जबरदस्तीच्या तो तुमका दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो 4:21 मुझ्या भुरग्यानो धैर्य माझ्या घ्या भुरग्यानं देवा धैर्य कुलो मरा घ्या देवा कुलो मरा तो जबरदस्तीच्या तुमका दुश्मनाच्या जबरदस्ती हातांतली सोडयतलो हातांतली बारूक सोडयतलो 4:21 मुझ्या 4:21 भुरग्यानो धैर्य माझ्या घ्या भुरग्यानं धैर्य घ्या मरा देवा कुलो मरा जबरदस्तीच्या दुश्मनाच्या जबरदस्तीच्या हातांतली दुश्मनाच्या सोडयतलो हातांतली बारूक सोडयतलो 4:21 बारूक मुझ्या भुरग्यानो धैर्य घ्या भुरग्यानं धैर्य घ्या देवा कुलो मरा कुलो मरा तुमका जबरदस्तीच्या हातांतली दुश्मनाच्या सोडयतलो हातांतली बारूक सोडयतलो 4:21 मुझ्या भुरग्यानो धैर्य घ्या देवा कुलो मरा आणि तो तुमका जबरदस्तीच्या दुश्मनाच्या हातांतली सोडयतलो नमान मरिये कुरपेन भरले सुमित तुझे सुवेसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू बघ्याची म्हणजे देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमेन. किती भुरगी काही हात गल्यारी फैल जाते असतात काही हात गल्यारी फुडारान मुखार वचूंक जातात ना एक तराचे समस्ये सुम्याचे तान भेटून दिव्या सक्रमेंटात असल्या जेजूक सगळे कळीत आसा आमच्या भुरग्यांचे जिवीत ताच्या हातात आसा त्या सोम्याच्या हातांत आमच्या भुरग्यांचो फुडार समर्पण दिव्या आमच्या भुरग्यांक बऱ्या जाग्यार तो पावयता ताचे लागी मागले केदीस व्यर्थ वसकूच वचना आवयन आणि बापयन दुखां गळोन मागले त्या सक्रमेंटात असल्या जेजू मुखार केदीस व्यर्थ जायना कोणाक एका व्यक्तीक या घडी सर मग कनसा कान राईट कान कठीण पडापड असा राईट कान कठीण पडापड असा जेजू त्या व्यक्तीक या घडये स्पर्श करते असा आणि कोणाक इंडेक्स फिंगर बोन समस्या जाल्यात इंडेक्स फिंगर तोरबेळ म्हणतात कन्नडांत बोटाक आतांचे बोट दुख असा फडापड असा जेजू तसल्या व्यक्तीक या घडये स्पर्श करनासा जेजूच्या हातान समर्पण दिवन माग जेजू तुका स्पर्श करता आज विशेषरान आमच्या भुरग्यांचो फुडार त्या सोम्याच्या हातान समर्पण दिव्या परत बारूक 4:21 घट्ट तळान प्रेम करण विशेषरान आमच्या भुरग्यांचो फुडारान जे कितें समस्या येयल्यात अडखळी आयल्यात काही बिझनेस गेल्यार बिझनेसान मुखार वचूंक जातात ना काही कामाक गेल्यार कामाक एकच कडे काम करूंक जातात ना एक तराचे समस्ये समाजात समर्पण दिव्या दोन्ही हात वैरुबान परत बारूक 4:21 सांगाता म्हणून क्लेम करूया बारूक 4:21 मुझ्या भुरग्यानो धैर्य घ्या तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतले सोडयतलो बारूक 21 भुरग्यानो धैर्य घ्या तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतले सोडयतलो मुझ्या भुरग्यानो धैर्य घ्या मरा अनेक दुश्मनाच्या हातांतले सोडयतलो बारूक 4:21 धैर्य घ्या देवा कुलो मरा आणि तो तुमका जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतले सोडयतलो 4:21 मुझ्या भुरग्यानो धैर्य घ्या देवा कुलो मरा जबरदस्त दुश्मनाच्या हातांतले सोडयतलो नमान मरिये कुरपेन भरले सुमित तुझे सुवेसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू देवाचे माये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर Psalm 147:3 Psalm 147:3 पापसली काळजां तो बरी करता आणि तांचे घाई तो बांधता पापसली काळजां तो बरी करता आणि तांचे घाई तो बांधता आज आमची भुरगी बरी असली कितेच समस्या नसले भुरग्यांचे अचानक त्यांचे बिहेवियर चेंज जाला कित्याक म्हणून कळीत ना अचानक म्हणले परी कंप्लीटली चेंज भुरगी कित्याक म्हणून कळीत ना असे जांभरो तांचे भितर आंतरिक घाई आता भायर पडते असतात आज आमच्या भुरग्यांचे आंतरिक घाई पेकच्या पासत मागया कितली भुरगी खंयच्याय वायट हॅबिटेक संपडल्यात त्या वायट हॅबिटेत जावन तांकां
भायर येवंक मन आसा, सोडतात, बट त्या वायट बेडेतावन भायर येवंक जातात ना. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना ती त्या वायट हॅबिटे सापडली, तांच्या काळजांत थंयसर एक घाय आसा. तांच्या काळजांत थंयसर एक घाय आसा, आंतरीक घाय. आज ते पेकोवंक जाता ह्या सक्रामेंतांत असल्या जेजूक मात्र. आज त्या सोम्याच्या हातान आमच्या भुरग्यांचे तसले सिच्युएशन. आज वायट पेटून भायर येवंक जातात ना भुरग्यांक, त्या भुरग्यांक सोम्याच्या तसो भुरगीं केदाळ कन्फ्यूज केदाळ पळयले कन्फ्यूज. खंयचे डिसिशन घेवंक जायना. एक तर पिंगड तरेचे सतायता तांकां. त्या भियांतान भायर येवंक जायना. सोम्याच्या हातान समर्पण दिवया आनी मागया. साम 147:3 क्लेम कर. आज तांच्या काळजांतले गाय गूण कर देवा म्हणून मागून आम्ही सांगता म्हणून येऊ तर 5 पटी घट्ट तल्यान क्लेम करया. साम 147:3 साम 147:3 पापसली काळजां तो बरी करता आणि तांचे घाई तो बंता. पापसली साम 147:3 पापसली काळजां तो बरी करता आणि तांचे घाई तो बंता. साम 147:3 पापसली काळजां तो बरी करता आणि तांचे घाई तो बंता. साम 147:3 काळजां तो बरी करता तांचे घाई तो बंता. साम 147:3 पापसली काळजां तो बरी करता आणि तांचे घाय तो बंता. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुमेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाचे माये आमच्या खातीर नाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. साम 54:13 साम 54:13 सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस पोस्ट कयतलो. सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक आज कितले आवय पळय कंप्लेन करतात आमची भुरगीं शिकनात. ब्रदर मागा भुरगीं शिकनात. भुरगीं मागणे करनात ब्रदर, मागण्याक येनात आनी मागण्यांत बसचे बसत मागा ब्रदर. आज कितल्या आवयांनी सांगले आसा ब्रदर म्हज्या भुरग्याक एक सब्जेक्ट कस मारता. आज ती भुरगीं आवय मागोन आसात. विशेषरान आमच्या भुरग्यांचे ते समस्या. एक भुरगे केदाळे मेसेज करता ब्रदर म्हाका हे सब्जेक्ट मस्त कष्ट बघता कित्या म्हूण कळीत ना ब्रदर, हांव मस्त वाचता पूण त्या एग्जामे वेळार कितें जाता कळीत ना, म्हाका हार्ड जाता ब्रदर, मागा ब्रदर म्हणून. विशेषरान आमच्या भुरग्यांचे शिकप त्या सोम्याच्या समर्पण दे. विजडम 7:7 हांवें मागले आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी. हांवें विनंती केली आणि जाणवायचो आत्मो म्हजेशे आयलो. देवाचे उतर आज विशेषरान जाणवायचो आत्मो दी जय त्या देवान पवित्र आत्म्यान दुनियात आमचे वयर उबारन आमच्या भुरग्यांचे शिकप त्या सोम्याच्या समर्पण दिवन येऊ तर आयजाया 54:13 सांगता म्हणून क्लेम कर म्हणया. आयजाया 54:13 सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आणि शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. आयजाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आणि शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. आयजाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आणि शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. आयजाया 54:13 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आणि शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. आयजाया 54:13 सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आणि शांतीची बर्ती तांकां भोगूंक मेळटली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुझे सुमे आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाचे माये आमच्या खातीर नाती कर आमेन. आयजाया 43:18-19 आयजाया 43:18 आणि 19 विशेष रान माग्या. कितले युवा जना सैरीक नासतना आसात, कितले युवा जना सैरीक नासतना आसात. सैरीकच फिक्स जायना, प्राय उतरणे ते आसा. विशेष रान बरी सैरीक मेळचे पसत
बरी सैरीक म्हणच्या बसत विशेष तरान माग्या आज तांच्या जिवितान कितेंय अडखळे आसा आज ती पयस जावं दी आज जावंक पुरो लाईफ पार्टनर चूज करूंक जातात ना डिसाइड करूंक जातात ना सोम्याच्या हातान समर्पण दिवन आयजाया 43 18 19 सांगता म्हणून दोन्ही हातोयर बान आयजाया 43 18 आणि 19 सांगता म्हणून क्लेम करूया पूर्वी घडला कितें केला हांव एक नवें कार्य करता आतांच तें उजवाडा येता तुमकां तें दिसना गाय सुके करडे बैत नयो आयजाया 43 18 आणि 19 पूर्वी कितें घडला तें उडास करिनाकात कितें केला तें मनान हाडिनाकात हांव एक नवें कार्य करता तांच तें उजवाडा येता तुमकां तें दिसना गाय रस्तो करता करडे बैत नयो उजयता आयजाया 43 18 आणि 19 पूर्वी कितें घडला तसो उडास तें कितें केला तें मनान हाडिनाकात हांव एक नवें कार्य करता येता तुमकां तें दिसना अरण्यात हांव एक सुके करडे बैत उजयता आयजाया 43 18 आणि 19 पूर्वी कितें घडला आदी कितें केला तें मनान हाडिनाकात पळया हांव एक नवें कार्य करता आतांच तें दिसना गाय अरण्यात एक रस्तो नयो उजयता आयजाया 43 18 आणि 19 घट्टतल्या पूर्वी कितें घडला तसो उडास करिनाकात आदी कितें केला तें मनान हाडिनाकात हांव एक नवें कार्य करता उजवाडा येता तुमकां तें दिसना गाय अरण्यात नमान मरिये कृपेन भरले सुमृद्य सुबेसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कृशीचे फळ जेजो भगवंती मरिये देवाचे बाय आम्हा पापिया खातीर आता आमच्या मरणाच्या काळी आमेन दोन्ही हात आमचे वयर बारया आमच्या सगळ्या भुरग्यांक युवा जनांक सोम्याच्या हातान भेटून दिवया आज माग्या आमची भुरगीं पवित्र आत्म्याचे अभिषेक सोडून देत पवित्र आत्म्यान भरून देत म्हणून माग्या पवित्र आत्म्यान भरून देत आज पवित्र आत्मो तांकां सारखे दिशेन चलोवन दी पवित्र आत्मो तांची वाट उक्ते करून दी पवित्र आत्मो तांकां जाणवायन भरून दी पवित्र आत्मो तांच्या फुडारान तांकां चलोवन भरून दी म्हणून घट्ट जाल्यार स्तुती करून मागया हालेलुया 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 सगळ्या तुझ्या भुरग्यांसमोर आज कितल्या भुरग्यांपासून आम्ही मागला आज आमचे युवा जना आमची भुरगी विंगड समस्यांनी कष्ट असतात विंगड प्रॉब्लेम संपडल्यात तांचो फुडार आज अस्थिर दिसून येते असा आज तांच्या फुडारान ती कन्फ्यूज जाल्यान आज सारखे डिसाइड करूंक जातात ना हे देवाच्या आत्म्या तुझ्या भुरग्यांक वर तुझ्या आत्म्यान वर तुझ्या जाणवायन सलोन वर तांकां तांची वाट उजवाडाय तांची वाट उजवाडाय साम 18:20 सुरेस्प्रा तुलस मुजो देव मुझ्या काळोखांत उजवाड फांकयता आज तांच्या जिवितांत तुझो उजवाड फांकय हालेलुया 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 हालेलुया
hallelujah, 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 Ria, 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 Ria. स्पर्श कर, स्पर्श कर, हर एक इनर गुणस येशूच्या नावानं या सगळ्या गुण जाऊन देत, या सगळ्या गुण जाऊन देत, हर एक सलवणी सलवणी सर्वणी येशूच्या नावानं तनका सण नसनी सण नसनी सण नसनी हर एक पिढा त्यातला सतैता ती पिढा विंगट करायची पिढा आज त्या भुरग्यांक सण नसनी ऍडिक्शनांत कंची भुरगी संपडल्यांत आज यास घडये सक्रमेंतात असल्या जेजूच्या नावानं आज ते ऍडिक्शनांत कंप्लीटली त्या भुरग्यांक सुटका मिळाली मोबाईलचे ऍडिक्शन गेम्सचे ऍडिक्शन कितली भुरगी आज पोर्नोग्राफी आणि मास्टरबेशन आणि वाईट पॉझिटिव्ह पितरपळोची या पॉझिटिव्ह उलवचे विंगड लैंगिक पत्कलच्या गुलामपणात संपडली कितली भुरगी आज त्या हर एका वाईटातून आज त्या भुरग्यांक सुटका मिळाली जेजूच्या नावान हालेलुया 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 मरियम विनंती करूया सगळ्या तुझ्या भुरग्या बसून तसेच भो मंगळ सुम्या या घडीत तुझ्या समवेत या आले कितले जण मागून असतात विंगड समस्या असतात फायनान्शियल प्रॉब्लेम असतात कामाच्या समस्या असतात कुटुंबान समाधान देवा त्या भुरग्या समस्या समपिता देवा समपिता कितल्या विजा ट्राय करण्यासाठी मायग्रेशन ट्राय करण्यासाठी IELTS OET NET NCLEX एक्झाम बरोबर असतात देवा विंगड त्यांच्या जीवितांत आज समस्या असल्या तुझ्या भुरग्यांची काकूळ कर देवाचे समपिता आज गावात पाऊस ना आज जुलै अर्धो महिनो काबार झालो पाऊस ना देवा धाड पाऊस या गावाचेर ही भुई बिजय ही भुई फळांबरीत कर बरे बेळे फावो कर या गावच्या रैतांचे तुझा आशीर्वाद कर देवा हालेलुया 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 pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us Jesus pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit on us pour out your spirit pour out your spirit pour out your spirit oh dunia hatiruban potun gawiam pour out your spirit sang ya yes pour out your spirit pour out your spirit continue पवित्रत्या उलमरा पवित्र आत्मायन कोणी भुरग्यांक युवा जनांक आज जांकरो या लैंगिक आज असतात तुम्ही असतात आज कर्नाटी तुम्ही असतात विंगड एकले बहीण परगावा गेल्या काम सत्य असा काम मिळतात ना पवित्रत्म तुका सलन बरदी पवित्रत्म तुका सलन बरदी आज तुझ्या इन-लॉस सांगता तुझ्या मामा सांगता तुझ्या मामा सांगता तुझं संबंध बरो ना तुझे संबंध बरो ना आज मोक्षी ताजे लगी बेसाव माग ताजे लगी संबंध तुझं समाकरण घे जेजू तुझ्या जीवितांत आशीर्वाद घालता जेजू तुझ्या जीवितांत आशीर्वाद घालता तुझ्या मामा सांगता संबंध थोडू संबंध आज वयस्कर समाकर वाटुकते कर जेजू तुझ्या जीवितात अजपा करू कशेता pour out your spirit
Pour out your Your spirit. Oh, spirit on hallelujah, us. hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, Thank you, hallelujah, Jesus. Thank you, hallelujah, Jesus. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Lord, thank you. Jesus. मगाच्यानं या सक्रमेंत असलं जेसो ताच्या मुखार येयल्ल्या कोणाक खाली हातांनी पाठी वचोंक दिना. मी कोणी खाली हातांनी पाठी वचना. आमचो देव देवाचे उतर म्हणटा, जो कोण ठाण येला तो मुझे सरशी येऊन दी. आज आम्ही ठाणे येऊन ताच्या सरशी येयल्या. कशें आम्ही खाली हातांनी पाठयचे ना. हर एकल्यान तो आशीर्वाद दिता. कोणाक ओडोल संदेश असलो, कानाची दूख असली, पडापड असली, ह्या घडये कम्प्लिटली रावल्या. देवाक थाळयो पटोवन देवाक अर्घा दिया आणि टेस्टमनी सुकोन आसतना आमच्या टेस्टमनी नंबराक धाडा 9900332411 ह्या नंबराक ते टेस्टमनी तुम्ही धाडून दिया. मोगाच्यानो कितलीं जाणां तुमची वळखीची आज कोण ह्या लायनीर आसात, तुम्ही मागोन आसात, सैरीक मेळटात ना म्हणून मागोन आसात. तुमची नांवां कोणाक सैरीक खातीर मागोन आसात, तांची नांवां आमकां धाडून दिया. 9900332411 ह्या नंबराचेर धाडून दिया. आमी हर एका दिसा सांजेच्या विनतेच्या मागण्या वेळार त्या हर एका नांवा पासत स्पेशली आमी मागतले. तशेंच कोण कापल्स आसात, भुरग्यांच्या देण्या पासत मागोन आसात, कापल्स भुरग्यांच्या देण्या पासत मागोन आसात, तुम्ही धाडा नांवां दोगांयचे, घोवाचे आनी बायलेचे नांव बरया आनी काजर जावन कितली वर्सां जाली ते सायडीन बरया आमकां धाडा. आमी तुमचे पासत मागता. तशेंच तुमची खंयचीय स्पेशल इंटेन्शन्स आसा, तुम्ही धाडून दिया आमच्या पेटिशन नंबराक. आमच्या नंबराक 9900332411 ह्या नंबराक धाडून दिया. आमी तुमच्या हर एका इराद्या पासत मागतल्या. तकली आमी बागोवया. सक्रमेंतात असल्या जेजू लागीं आशीर्वाद मागया. तुम्ही आज जेजू तुवें सांगलें, हांव जिवीत असो उंडो सर्गीतावन आयिल्लो. जो कोण मुझे सरशी येता तो केदेस भुकेवंक जाना. जो म्हाका सतमंता तो केदेस ताणें वचना. सामार्याची स्त्री केदाळाय आपणे येतली. कुडीची तान तिचे थंय आसली. सुम्या ती तुजे सरशी आयली, तिची सगळी थान तुवें बगयली. सोम्या आज आमची तान तूं बगय. आज आमकां तुज्या पवित्रत्व्यान भर. ह्यो सगळो हप्तो जिवो उंडो जाल्ल्या जेजू तूं आमचे सांगाता ये. तूं आमचे सांगाता राव जेजू. तुझ्या आशीर्वाद आमचेर हर एकल्यांचेर तूं वत. आमच्या कुटुंबाचेर वत, आमच्या भुरग्यांचेर वत. जशें तूं जाकेवच्या घरा येयलोय जेजू, आज तूं म्हज्या घरा ये. जेजू कसो तूं सिमांव पेद्रूच्या घरा येयलोय, म्हज्या घरा ये. जेजू आमचे सांगाता राव. O sacrament most holy,
O sacrament O divine. sacrament most All holy, O praise and sacrament all divine, praise and thanksgiving all all praise and be thanksgiving all every be moment thanksgiving every thine. be moment O every thine. moment thine. sacrament O most O sacrament holy. most sacrament most O holy, holy, sacrament O O divine. sacrament sacrament All divine, divine, praise and all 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 praise praise and and thanksgiving all all be every thanksgiving thanksgiving be moment be every thine. every moment O thine. moment thine. sacrament O most O sacrament holy. most sacrament O most holy, holy, O sacrament O divine. sacrament sacrament divine, All divine, praise all and all all praise praise and and all thanksgiving all thanksgiving thanksgiving be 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 every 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 moment moment thine. moment thine. Praise the Lord. मुखाचनो ते तुमका हर एकल्यांक आयचो दीस आशीर्वादांनी बेसावांनी आणि कृपेन भरून दी. तशेंच तुमची टेस्टमनी आणि तुमची पेटिशनां आमच्या ह्या नंबरात तुम्ही धाडून दिया. Praise the Lord. God bless you. Praise the Lord, brother. Thank you, brother.